Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing fine. So let's get into the video. So आज आम्ही कोत्ताय beef cutlet. So हांवें घेयला 500 grams of beans, coriander, eggs, 2 eggs घेयलाय आणि some dry spices, onion, tomatoes, chilies, ginger garlic paste, vinegar and हांवें घेयला bread crumbs. So हांवें पयलीं तें सगळें chopping केलां आणि मागीर हांवें म्हाजो पॅन घेवन तितून ऑयल घालून ऑनियन सॉटे केला बरो आणि मागीर टोमॅटोज आणि चिलीज हांवें तितून उडयली आणि तेवूय हांवें बरी भाजून घेयली. सो हांवें ते ड्राय होल स्पायसीस घेयलोले तेंचे हांवें क्रश करून तेंचो पावडर करून तो पावडर घायला हांवें तितून आणि मागीर हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला लायक 2 tablespoon आणि मागीर हांवें आमचो मिन्स आहा तो धुवन दवरलेलो बरो ड्राय करून. सो तो हांवें मिन्स घायलो आणि मिन्स मागीर हांवें बरो तो सॉटे करून घेयलो. एक पाटी सॉटे जाली म्हणटकूच लायक 3-4-5 मिनट्सान मागीर तितून हांवें 1 tablespoon ऑफ salt, 1 tablespoon of turmeric powder, 2 tablespoon of vinegar ते सगळें घायलें बरें आनी फ्राय केलें आनी मागीर हांवें तितून कोरिएंडर घायली, फायनली चॉप्ड कोरिएंडर ते घायली. मागीर हांवें मागीर मिन्स म्हाजो न्यूवंक दवरलो. न्यूवन जातकूच मागीर हांवें तो मिन्स मिक्सरान घायलो आनी ब्लेंड केलो. सो ब्लेंड जावन एक स्मूथ पेस्ट जालो. मागीर पेस्टान हांवें एक ब्रेड घेयलो आनी ब्रेडाचे ब्रेड क्रम्स केले घरा कडेनूच. सो ब्रेड क्रम्स तितून घायले आनी मातशें मिक्स केलें आनी मागीर हांवें एकूच तांतें उडयलें 2 घालून हांवें आनी मागीर हांवें ती पॅटिसां रेडी केलीं आनी कायल गरम करून बरें तेल घालून पॅटिसां बरीं स्लो कूक केलीं. रोखडीं जालीं लायक 2 minutes each side. So yeah, it is a very simple and easy recipe. तुमकां ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू माय चॅनल. एंड तुमकां कसले विडियोज लायक जाताय चोवपाक ते तुमी म्हाका सांगपा जाताय एंड आय विल make those kind of videos. Please comment down below whatever your suggestions are. Thank you. Bye. See you in my next video.